हालीं जाल्यार केंद्रीय बजेटान रेल्वेसान फुडल्या 3 वर्सांनी गोंयात 3 नवे रेल्वे स्टेशन येतली। नेवऱ्या, मया आनी सारजोरा हांगा 3 नवी रेल्वे स्टेशन येतली अशें घोषीत केल्ले। नेवऱ्या आयताराक जाल्ल्या ग्राम सभेन तशेंच गांवच्या लोकांनी हाचो खर विरोध केल्लो आसा। हे स्टेशन आसात हे पॅसेंजरांक लागून जावपाची शक्यताय कमी आसा। आणि दुसरे म्हटल्यार हे स्टेशन गुड्स आणि तितून डेंजरस म्हटल्यार हे कोल हब जावपाक शकता। स्टेशन नाका म्हणजे नाका, स्टेशनाची गरजूच ना। आमची खाजना ही अख्ख्या ह्या जाग्यार नीच मेळना, फकत दिवाडी आनी नेवरा खाजन ही शेतां आमकां पिड्यार जालेली नाकाय। दुसरे म्हटल्यार स्टेशन म्हणटा ते आमचे हिंगासान 100 किलोमीटर पयस करमळी स्टेशन आसा, एकदम लागीं। आमकां दुसरे स्टेशनाची गरजूच ना। मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडटलो, क्रायम रेट वाडटली। आमचे स्वताक सद्याक आमच्या गांवांत जे गार्बेज इश्यू हा तेच पंचायती कडेन सॉल्व जायना। खूब कडेन आमचे पेंडिंग हा इश्यूज, रोडाचे प्रॉब्लेम्स हा। रेल्वे येयली म्हणटच आनीक वाडटले आनी हे कंट्रोल जावचे ना, मागीर आउट ऑफ हँड वयतले। कोणाक अप्रोच करतले? आता ग्राम सभेकूच तेचो व्हडले डिस्कशन जाले, आमी सगळ्यांनी एकवट रावन तो अपोज करपाचो म्हणून। कित्याक आमकां गरजूच ना रेल्वे स्टेशनाची इतल्या लागीं। आमकां रेल्वे स्टेशन नाका आनी तसोच आमचो बॉडीचो आनी फूल पंचायतीचो रेल्वे स्टेशनाक फूल अपोज आहा। लोकल जो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा जावं लोकल बॉडी आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेयनासतना, लोकल लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हो रेल्वे स्टेशन खंय खंय आमचे थापपाक सोदता। आता हेजो तुम्ही पळयता आसतले, आमकां करांबोली रेल्वे स्टेशन सामकें लागीं, ऑलमोस्ट 6 आनी गुगल लोकेशन हांवें चॅक केलें 6.1 किलोमीटर जाता। आनी इतल्या लागीं पासून रेल्वे स्टेशन आता ते म्हणटा की आमी विधानसभेन असेंब्लीन आमचे आतां मांडले आनी तांकां विचारले, शिवमाक विचारले की बाबा हो रेल्वे स्टेशन कित्याक लागून येता, तांकां काय खबर ना म्हणटा। ते म्हणटा की तुमचें कितें आसा पॉयंट ते तुमी मांडून दी। आता हो रेल्वे स्टेशन कित्याक लागून येता, जेन्ना आमी सांगलें की हो कोशाक लागून येता तेन्ना ते म्हणपाक लागले ना कोशाक लागून, हो पॅसेंजराक लागून येता। आता पॅसेंजराक लागून येता नाजाल्यार इतको लागीं म्हणजे बस स्टॉप करपाक सोदता काय कितें, हो प्रश्न जाता। कित्याक बस स्टॉप जो हायवेचेर नॉर्मल बस स्टॉप आसा ते 3 किलोमिटराचे आसता। आता हो 6 किलोमिटराचे इतले लागीं म्हळ्यार आमकां इतली रिक्वायरमेंट आसा। आयज आमचो येदोसो माणकुलोचो गांव आसा, हांगा इतली पॉप्युलेशनूय ना। आमकां करांबोली रेल्वे स्टेशन लागीं आसा, थंय वचपाक जायना, सामकें लागीं आसा। पणजेकून लागीं करांबोली रेल्वे स्टेशन आसा। आनी इतल्या हेतून आनी ह्या आमचो बायोडायवर्सिटी फ्रजायल एरिया आसा, आमचो एनवायरमेंट सादरलँड आसा, इतलो एनवायरमेंट आसा। आनी खंय ना खंय हो जर समज रेल्वे स्टेशन हांगा येयलो जाल्यार आख्खो जो एनवायरमेंट आमची खाजन शेती आसा जी आमी रिवायव करपाक सोदता ती खंय ना खंय कामार जातली। हे स्टेशन आसात हे पॅसेंजरांक लागून जावपाची शक्यताय कमी आसा। आणि दुसरे म्हटल्यार हे स्टेशन गुड्स आणि तितून डेंजरस म्हटल्यार हे कोल हब जावपाक शकता। कित्याक वास्को हांगसरल्यान खूप लागीं आसा। वास्को लागीं आसा इन द सेन्स जो सागरी मार्ग आसा, म्हणजे जी रिव्हर येता जुवारी ती अक्षरच्यान जी भितर येता ती हांगसरल्यान कांयच न्ही 2 न्ही 1 सुद्धा किलोमीटर ना। सो थंय जर पोर्ट घातलो आणि हांगा जर स्टेशन केले जाल्यार हो सगळो कोळसो जो आसा जो भायल्या देशांतल्यान वा खंयच्यान येता आनी जाका वास्कोन अपोज आसा तो कोळ हांगा हाडटले पोर्टांतल्यान कार्गो, आणि ती कार्गो हांगा लोड करून बाकीचे खंय खंय स्टेट जी आसा कर्नाटक वा खंय तरी धाडपाची शक्यताय आसा। आणि म्हाका दिसता होच हांचो मूळ प्लॅन आसा।